नाम मनीषा मनराल है। आज हम शाम को वॉक करने, मैं और मेरी जेठानी और ये बानो, हम बीच पर गए थे। तो बीच पे हम ऐसे टहल रहे थे तो ऊपर से 4 कुत्ते आए और उन्होंने हम पे अचानक अटैक कर दिया, दीदी पे और इन पर अटैक, और इतना ब्लड निकला है और बानू के यहाँ सब सारा काट रखा है, सारे निशान नाखूनों के ये सारे निशान कर दिए और इनका सूट पूरा फाट चुके हैं और इतना ब्लड निकल रहा है। और ऊपर से 4 डॉग आए थे और उन डॉगों ने इन पर अटैक किया और उसके बाद जो वहाँ पे मोर्जिम के लोग थे उन्होंने इनको बचाया, सब लोगों ने इनको बचाया। उसके बाद हम इनको हॉस्पिटल लेके गए थे और उसके बाद हम शिवलिम हॉस्पिटल में गए तो वहाँ हमको 4-4 दिन वहाँ हमको इंजेक्शन लगाए और उसके बाद से हमें 4-4 दिन में और बुलाया इंजेक्शन। अल्बर्ट फर्नांडीस मोर्जेकार काल एक इशू घडलो मोरजीम गावडेवाडा नियर आमचे मार्बेला आमचे बिचार ती माय आनी चेडू आसले ते उत्तरखंड गांवाचे आनी चेडू मायन त्या धरलेले 2 वर्साचे तेच्या हातीनच गेले, पेट्यांनी ताका एटॅक केले, ताका पेटे फाटल्यानूय चाबल्या, चेडवाकूय चाबला। ताका इमिडिएटली शेवले येले हेल्थान, तेंच्यांनी तेंच्यांनी केअर घेतली, हेल्थान सुट्या मागीर तांकां म्हापसा येले। आनी हे जायते पेटे वर्सा वर्सात आसतात आनी हे बिचारूय आसतात आनी विलेजीनूय आसतात। हे पळय तांकां कोण खांग घालतात पळय पेट्यांक, हेंचेर पयलीं एक्शन घ्या। पंचायतीन एक्शन काडल्या, गोरवांची बरी सिस्टम केल्या, ही गोरवांक वतले सारकी आहा। जे पळय पेटे आसा कोस्टल पेटे, हे ट्युरिस्ट लोक तांकां खांग घालतात, 6 म्हयन्यांक येतात ट्युरिस्ट ट्रेवलिंग आनी ते वयतात, मागीर पेट्यांक खांग कोण घातलो? तुमी तांकां ती संवय करनाका खांग घालपाची। जो पेटो आपल्या गांवा गांवचो घरान आसता तो काय वता तांकां, तो भूक लागली की आपल्या गांवान घरा कडेन वयता। ह्या पेट्याची मातशी तुमी एक्शन घ्या, कित्याक एनिमल रेस्क्युआचे तांकां येवन इंग्लिशे मारतात सोडटा, मागीर परत तांकां ते एटॅक करतले। लोक आयज कोस्टलान आयज लोक चलता बिचार, तांकां येवन एटॅक करता जाल्यार फाल्यां हे खातले आनी लोक मागीर भियोनूच मरतले। हेजी कोणूच एक्शन घेना तुमी आतां हेजेर, आतां तुमी एक्शन घेवंक जाय हेजे पेट्यांची। लोक जायतो चलता हाडून सोडटा, तुमी परते एनिमल रेस्क्यू रिक्वेस्ट करता, सोडपाचें ना पेटे परते, तांकां एक तुमी दवरात जाल्यार कितें तरी करात, परत हाडल्यार तो जेवण घालिना जाल्यार फाल्यां तांकां एटॅक करतले। जे पळय कोस्टल बेल्टा मोरजीम टू आश्रम, जे आमची कोस्टल डायरेक्ट टू आरंबोल केरीम, जे पळय पेट्यांक घेवन पळय बिचार येतात, पयलेच सांगता सरकाराकूय सांगता, मोरजीम पेडल्या पंचायती सगळ्यांक सांगता फायन घालपाची तुमी हें करात। हे विदावट बेल्ट पेट्यांक येतात, टॉयलेटीक बसतात, फॉरेनर ट्युरिस्ट जमनीर बसतात, फाल्यां ते आगले जाल्यार तांकां इन्फेक्शन जातलें आनी ते डेंजर। हेंकां पयलीं तुमी फायन घाला, मांद्रेचे पुलीस कोस्टल बेल्टाक घाला, ट्राफिकाक कशें घालता तुमी तशें तांकां घाला, मागीर सारकें पडटा पेटो पद्दती घालता। बेल्टा शिवाय तुमी पेट्याक बिचार सोडटल्यार न्हू। सगळ्या जाणांक सांगता, पंचायतीक सांगता, सगळ्या कॉन्स्टिट्युशन पसून सांगता, सगळ्यांक काडा पयलें घाला थिंगा। तुमी दुसऱ्यांक लोकांक बाबड्यांक तुमी आयज लोक भिवन आसा। आनी सेकंड थर्ड पॉयंट बींग, पेटे एंट्री करतना तुमी चिंतपाचें बाबा पेट्याक तुमी बेल्टा शिवाय सोडपाचो ना, सोडा जाल्यार ताका तुमी 500 रुपया फायन घाला, तेजो फोटो मारा आनी तुमचो तुमी घाला कंप्लेन। मांद्रेचे कॉन्स्टिट्यूट आसा, परतून पेडणेचे आसा, पुलीस धाडा आनी तेजो फोटो मारा आनी ताका सांगा बाबा तुमकां एंट्री ना। Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.